हांसपा खेळपाच्या वयार 7 वर्सांचे स्वरा ही चली ब्रेन हॅमरेज जाल्ल्या कारणान स्वताच्या जिवा मरणा खातीर आज झुजता। तिसरेत शिकपी हे चली शाळेंत खेळटना दुसऱ्या भुरग्यान मारिल्ल्यान जखमी जाल्ले, मात शिक्षकांनी ताचेर लक्ष दिलें ना। ताका तेन्नाच जर वखद पाणी केल्लें जाल्यार आज ताची परिस्थिती इतकी बिकट जावची नाशिल्ली अशें म्हणत स्थायीक लोकांनी कुंकळे पुलीस स्टेशनार मोर्चा काडिल्लो। स्वराक न्याय मेळूंक जाय आनी अशा बेजबाबदार शिक्षकांचेर कारवाय जावंक जाय म्हण ताच्या घरच्यांनी तशेंच हेर लोकांनी मागलां। स्वराक न्याय मेळूंक जाय म्हण बाळी, फातर्पा आनी कुंकळेचे लोक एकठांय आयले। हाचीच दखल घेवन SP सुनीता सावंत हांणी आमी रितसर कारवाय करतलीं अशें आश्वासन स्वराच्या घरच्यांक दिलां। It is due to the negligence, due to the negligence of the class teacher हे जे घडला तेंका डायरेक्ट टर्मिनेट करचे एज पर कायदो, बिकॉज तेंचेर आता केस चालू जाल्या। एज पर कायदो तेंका टर्मिनेट करचे। जे लोक हांगा जमला जे ते दिसा पासून जमलेली कारण कितें ताकी हे इन्सिडंट परत कोणाचेर जावचे न्हू। आमचो इन्सिडंट जाला, दिस हॅज टू गो एज एन एग्जाम्पल टू ऑल ओवर गोवा की अशे इन्सिडंट आनी खंयच्याच भुरग्यार जावपाक जायना। सो हो एग्जाम्पल आमी बाळ्ळीकर, आमी फातर्पेकर, आमी कुंकळकर आमी सगळे मिळून हे एक एग्जाम्पल सेट करपाक पळयता की आमची ज्यांची सगळ्यांची भुरगीं जी स्कुलान वयता ती सेफ आसपा जाय, स्कुलान तेंच्या क्लासीन ती सेफ आसपा जाय। आनी असले इन्सिडंट जो हो जाला, हो जो एक्सिडंट जो जाला असले परत कोणा वांगडा जावपाक जायना। हो मेसेज व्हेरी व्हेरी क्लियर आनी हेका आनी काय उपायच ना, ऑप्शनूच ना देन ते क्लास टीचर आनी ती हेडमिस्ट्रेसाक टर्मिनेट करपाकूच जाय। तुमचे नेग्लिजन्समुळे एक भुरगें आयज आपल्या लायफ खातीर सफर करता, तेजे जर हेल्थ अपडेट हांव तुमकां दिवपाक जाय जाल्यार त्या चेडवाची रायट सायड ऑफ द बॉडी चलना। ओके, ते एक वर्ड 10-15 फावटी रिपीट करता, तेजो एक दोळो सारको चलना, तेजे मान आसा तेका बॅलन्स ना। ओके, आयज तुमी आसतले एक व्हिडिओ आयला जेतून ते चेडू कळकळून रडटा आणि कितें जाताले अशें कांयच नाशिल्ले। ते एक्टिव चाइल्ड आशिल्ले, ते सगळ्याक पार्टिसिपेट करी सगळ्या हितू आनी ते स्विमींग करताले, डान्सिंग करताले, स्केटिंग करताले। त्या भायर ते आमी थंय रावतात थंय वचोन आमच्या भुरग्यां बरोबर ते खेळटाले। ते तर एक्टिव चाइल्ड न्हू, ही सांगतात तशें फिट्स येता आनी कितें येता जाल्यार ते खेळटा आशिल्ले, ते करता आशिल्ले, इतली एक्टिविटी ते करता आशिल्ले ना। ते हे जे तुम्ही कितें फेक घातला न्हू तेका फिट्स येताले, ह्या स्कुलाडेन कितें आसा म्हणल्यार तेंचेडे रिपोर्ट आसा की बाबा ते चेडवा अशें जाल्ले, आमी केन्ना पेरंट्साक कॉल करून सांगितलो अशें कितें तेंचेडे आसा तेणी दाखोवचें, नाल्यार हे फेक कांयच घालचे न्हू। ते चेडवाक लागून अशें कांयच तुमी अशें सर्क्युलेट करूं नाकात। आनी ह्यो टिचऱ्यो ज्यो एड्युकेशनांतले तुमकां आतां अपॉइंट केला, तुमी अशें फेक अशी इनसेन्सिटीव तुमी स्टेटमेंट घालतात ते मातशें तुमी पळयात, कित्याक ती भुरगीं ती तेंचो फुडार आसा आनी अशें तुमी हे स्टेटमेंट घालचे न्हू। आनी एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे पळोवचें की ह्यो टिचऱ्यो तुमी आतां तुमी अपॉइंट केल्यात त्यो आपल्या नेग्लिजन्साक ओव्हरशॅडो करपाक अशें स्टेटमेंट दितात जाल्यार तुमी तेंकां प्लीज मागता तुमचेडेन की तुमी हेजेर एक्शन घेवचे। हे टीचरीचेर या प्रिन्सिपलाचेर जी आसा ती तेंचेर एक्शन घेवचे, तेंकां टर्मिनेट करचे। PTA मिटिंगेची पेरंट्सांनी जे चल्ला PTA मिटिंग जेन्ना पेरंट्स येवन तांचे कडेन उलयता की ह्या इस्कॉलान 60-70 अशे भुरगे एक कडेन बसतात आनी तांचे अशें चलत आसता तेन्ना हे डिवायड करून पेरंट्स मागता तेन्ना तेंचे प्रिन्सिपल तांकां सांगता की हे डिवायड जायना, एकच क्लासीक आसतले। जर तुमचे कडेन रूल कितें आसा ते भुरग्यांक कितले भुरग्यांक घेवपाचो हें आमकांय बी खबर ना अशें ना, खबर आसा, पण अशे तरेन एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तांचेर एक्शन घेवचें की एका क्लासीन कितले भुरगे आसतात आनी तेणी अशें की आमी येतले म्हणून तुमी तांकां सांगप ना स्कुलांक। आनी अशें प्रत्येक इस्कॉलांनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटांनी न कळटा तांचेर धाड घालची आनी तेंची भुरग्यांची जी पळय तांची भुरगीं आसात त्या भुरग्यांचे डिविजन करचे आनी तांकां अमको रूल आसा की भुरग्यांक घेवपाचो, ताजे वयर जर तर भुरगीं येतात जाल्यार तेंच्यांनी घेवपाची न्ही, एडमिशन बंद करची की ही ओवर आमची जातात भुरग्यांक तेन्ना ती एडमिशन बंद करपाक जाय। ती चड कित्याक घेता भुरग्यांक हाजेर गव्हर्मेंटान खूब एक्शन घेवचें। जर ते म्हणटात प्रायवेट स्कूल जाल्यार तांकां गव्हर्मेंट फंड कित्याक दिता?
फर्स्ट डे जेन्ना हें जालें, ही खबर जाली, तेंच्यांनी म्हणलें की आमी ताका उपाय केलो, कितें कितें म्हणलें, फटींग म्हणलें तेणें. तेंच्यांनी इन्फॉर्म कित्याक केलें ना पेरंटाक? बिकॉज सगळ्या भुरग्यांचे नंबर थंय आसता. सेकंड थिंग, जर तर त्या पिरियडा वेळार ती झगडी चालू आशिल्ली भुरग्यांली, ती टिचरां दिसनाशिल्ली, दिसताली, तेन्ना तिणी ती सोडयली ना कित्याक झगडी. सेकंड थिंग, जेन्ना ते भुरगे गेले थंय आनी ताका सांगलें की ते रडटा, ताच्यान जायना म्हणलें, तेन्ना तिणी येवन पळोवप, उदक दिवप अथवा फर्स्ट एड दिवप अथवा त्या भुरग्याच्या पेरंटाक इन्फॉर्म करप जावं हेडमिसीक सांगप, हें तेजें प्रायर आशिल्लें. ती प्रायोरिटी तेणें केल्ली ना. कळ्ळें? आनी सेकंड थिंग, आतां ती म्हणटात की ना, तेणी त्या टिचरीन एक कमेंटूय पास केला खंय की ताका न्हिदुनी रडुनी ते मामागेर आयला. बिकॉज ती भुरगीं म्हण ती देवाघर जातली म्हणटात. तांकां कळना, त्या भुरग्यांनी स्वता स्टेटमेंट दिलो आसा की ते टिचरीन कितें म्हणलें तें. कित्याक भुरग्यांक ती खरीच सांगतली न्ही टायमार. तांच्यांनी म्हणिल्लें आसा की हाणें अशें म्हणलां. सगळीं भुरगीं सुद्दां बाकीची भिल्ली आसात. सेकंड थिंग, म्हाका अशें दिसता की ज्या भुरग्या कडल्यान ही खबर जाली त्या आवयन बाबायन सुद्दां मातशी अपोलॉजी केली ना ह्या आमच्या मनशां कडेन येवन. सेकंड थिंग, त्या भुरग्याक काय आमकां खबर आसा तेजेर कांय करपा मेळना बिलो 12 इयर्स, बट ताजेर इल्लें कावन्सिलींग बी जावपा जाय अशें म्हाका दिसता. आनी न्याय मेळचो आमकां, इतलीच म्हजी मागणी. जे न्यूज चॅनलां जे फेक जे न्यूज घालताय मागीर चेडवा बद्दल जावं आनी कोणा बद्दल जावं, ते आमकां मान्य ना. कित्याक पयशा लागून तुमी जर हे करत आसता न्हू जाल्यार आमी हे घेवन बसनाय. कित्याक आमी पयशा लागून हे करना, आमी बाकी भुरग्यां खातीर करताय. म्हणजे जे आमचे बरोबर जे मागीर भुरग्या बरोबर शिकताय तेंचे फ्युचरा लागून हे आमी करताय. म्हळ्यार जे म्हाका घडलां ते खूब वायट घडलां आनी हे मुखार कोणा फुडें जावचें न्हू म्हणून आमी हे झगडताय ना, आमी पयशा खातीर झगडताय. आनी जे कोण पयशे घेवन जे रिपोर्ट दिताय तेणी पयलीं मातशें आमकां येवन मेळचें, कितें जालें तें सिच्युएशन समजून घेवन मागीर कितें तें मुखार घालचें. कित्याक कितें बेश्टें घेवन छापना काय, हे करना काय, तें करना काय, पयलीं विचाराय बाबा कितें जालां कितें तें. बेश्टें आपलें इमेजिन करून आनी कितें करून तें घालना काय, इतलें मागे मागणी आहा. हें म्हणलें पळय तुवें की चॅनलवाले करता काय सोशल मिडिया? सोशल मिडिया करता कोणी जावं, हांव सगळ्या हें करता, सोशल मिडिया जावं कोणूय जावं, पूण पयलीं मेळाय आमकां आमी तेगे पेरंट्स आनी आमी भोगला. तुमी बसोन हांगा कितें सोशल मिडियाचेर घालतले, कितें करतले हें आमी खपोवन घेवपा ना. कित्याक फाल्यां तुमी आनी कितें घालतले आमचेर, आनी कितें ब्लेम घालतले. तुमी जे फुटेज आमी पळयला, हें पळयला, तें पळयला, तेजेर त्या आदारान आमी सगळे मुखार सरले. बेश्टे आमी कितें पीश लागले म्हणून कितें सगळें करपाक गेलो ना. हे आमचें मेन हें आसलेलें इंटेंशन. सद्या क्रिटिकल कंडिशन आसा म्हणल्यार पूण तेगे कित्याक एक सायड हें जायना, रायट सायड चलना आनी तें फक्त एक वर्ड परत रिपीट करता आनी तेका ते तकले मार बसले कारण तेका ते सारकें आजून इम्प्रूवमेंट जालें ना तेका जितलो जाय तितलो. पूण इतले सगळे जावन जर तुमी फेक न्यूज आनी फेक सोशल मिडियाचेर जर फेक घालताय, हे जे घालताय म्हाका दिसता तांकां भुरगीं नासत नाल्यार कितें नासत काय भुरग्या बद्दल काळजी ना, म्हाका खबर ना कित्याक लागून घालताय काय तांकां पयशे मेळटा म्हणून ते घालताय काय म्हणून म्हाका खबर ना. पयशे घेवन जर तुमी स्टंट वा तुमगे हें करताय कितें वाडोवपा सोदताय जाल्यार करना काय ते. भुरग्याक चिंताय, भुरग्याक कितें परिस्थिती आहा ती पळय आनी मागीर हें कराय. बरे कामा खातीर मुखार सराय. हांव सांगता तुमकां. दुसरें हांव सांगपाक सोदतां, आयज खंयच्या प्रसार माध्यमांचेर बेश्टे एक फेक न्यूज येयले वयताय. तें पयलीसान बरें नासलें, तेगेली जो घरचो प्रॉब्लेम आसा पयशां लागून ते ही फॅमिली करता. आमी ह्या फॅमिली कमी हांव सादारण 35 वर्सां जालें हांव ह्या फॅमिली वळखता. ही फॅमिली खूब रीच फॅमिली. ही फॅमिली तशी करून सामकी लोकां कडेन असली करून आनी भुरग्याचेर असो अत्याचार करून जगपी फॅमिली न्हय. हांव तुमचे मार्फत सगळे जे कोण फेक न्यूज घालताय तांकां इशारो दिता. कितें काय म्हणल्यार तेमी जाता जाल्यार ह्या भुरग्या लागून मागचें हो जो टायम पळय ते वेस्ट करताय कॉमेंट घालपाक. तेमी ह्या भुरगें जाता तितले बेगीन आज जे आमी इतले लोक येयलाय पयर 500-600 लोक आसले पुलीस स्टेशनाचेर. आनी दुसरी कितें सांगपाक सोदता, कोणीच हें पॉलिटिक्स करची न्हू. ह्या भुरग्यांक आमी जे सगळे लोक आज एकट्यान जाताय. मुलं ही देवाघरची फुलं असं एक वर्ड आसा मराठी हितून भितर.
आनीक आमी पळयतात की भुरगीं म्हणली दुश्मनां सुद्दां भुरग्यांक हो कोण ना कोण बरो करता, ताका कितें जालें जाल्यार हाय हें प्रत्येकाक जाता, दुश्मन सुद्दां जालो हीच गजाल आसता. आमी पळयतात की हायस्कुलांक भितर किंवा स्कुलांक बेश्टे प्रायमरी स्कुलांक भितर आयज टिचरीक कशे पद्दतीन वागणूक जी आसा ते बारीक स्टुडंटां दिता तें पळोवपाक मेळटा. हो विशय आसा गंभीर्यान पळोवपाक वयता जाल्यार कुंकळे पुलीस स्टेशनाचेर गाजावाजा जाल्लो आनी कोणाल्या आंगाक असो कांटो फुलोवपाचो किंवा हादरो असो बसपाचो अशी एक घटना जाली 3रे शिकणाऱ्या भुरग्याक. हें चेडूं जें भुरगें आसलें तें खंय तरी शाळेक जे शिकता आसतना त्या भुरग्यांक भितर स्टुडंटां भितर झगडी जाली आनी ताका तकलेक मार लागलो आनी ते तकलेक इतलो मार लागलो की ते आयज बांबोळे आपले जिवनाची जे हें आसा ते जिवनांतल्यान भायर सरपाचो प्रयत्न करता, झगडटा आपल्याच्या आरोग्याच्या दृश्टीन. ताका तकलेक ब्रेन हॅमरेज जाली आनी एक सायड ताका खंय तरी डॅमेज जावपाच्या स्थितीक आढळून येता. आयज तेजी फॅमिली जी आसा, आवय बापूय आसा, ती खरेखर खंय तरी दुख्खान आसा आनी खंय तरी दूख आपल्या भुरग्या खातीर हें जातात. कारण आपले एकुलते एक भुरगें आनी ताका अशे पद्दतीन ह्या वयांक भितर जे 3 8 वर्साच्या वयाचेर ताका ही यातना जी भोगपा पडली ते कोणाकच हाय जावपाचें, बापूय जो आसलो जाल्यार लोकय आसलो हाय जावपाची ही घटना आसा. जे स्कुलांक भितर एक घटना घडली त्या स्कुलाच्या प्रिंसिपल जे एडमिनिस्ट्रेट आसा किंवा टीचर आसा हेजे निग्लेक्शन जे हलगर्जीपणा खातीर ह्या बांबोळे हांगा 108 ह्या हितूंक भितर वार्डांक भितर आयज न्हिदपाची पाळी येयल्ली आसा. तेजे जिवनाची खंय तरी एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. जेन्ना आवय बापूयक जेन्ना भुरग्याक आपल्याक बालवाडी आसतली, केजी आसतली किंवा इस्कॉलाक जेन्ना धाडटा तेन्ना खंय तरी बापूय एक हें आसता की आपली भुरगें इस्कॉलाक आसा, सुखरूप आसा. पूण आयची तूं पळयल्यार सुखरूप आसा काय कितें, एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हेजें खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. कारण ज्यो पयलींच्यो आमी टिचरी पळयताल्यो, बाई पळयताल्यो ज्यो शाळेंत शिकयताल्यो त्यो खरोखरच ह्या भुरग्यांक जेन्ना शाळेक येताले तेन्ना आपल्या भुरग्यां सारकें वागणूक दिताली. कितें जालें जाल्यार तात्काळ तेजेर ती हें करताली, उपाय योजना करताली. एक ताप येयलो किंवा कितें जालें जाल्यार रोखडेंच त्या हायस्कुलाक शाळेक टॅबलेट दिताली आनी मागीर पेरंट्सांक सांगताली. पूण आतांची परिस्थिती वेगळी जाल्ली आसा. कारण आतां नवीन जें युग येयलें आसा, नवीन जे मॉडर्नायझेशन जे टिचरीक गेल्लें आसा इस्कॉलाक शिकोवपाक वयता त्या खंय तरी टिचरी आपलें फ्रस्ट्रेशन जें आसा, घराडे आसतलें किंवा आपले फॅमिलीचें किंवा बाकीचे रिलेटिवांचें जें फ्रस्ट्रेशन आसा तें सर्रासपणी भुरग्याचे काडटनी दिश्टी पडटा. मग अश्यो टिचरी जेन्ना अपॉयंट करता, अशी टिचरीचे जेन्ना जबाबदारी आसता भुरग्यांक शिकोवपाची किंवा तेंची काळजी घेवपाची, ह्यो खंय तरी आयज घेतल्यो अशें दिसून येना. म्हणटरीक एज्युकेशन डिपार्टमेंट जेन्ना अशा टिचरीक जेन्ना अपॉयंट करता तेन्ना खंय तरी तांकां वेगळी शिक्षण दिवपाक जाय की भुरग्यां कडेन कशें वागप, भुरग्यांक कशें सांबाळपाक जाय किंवा खंयचे भुरगीं मस्ती करता किंवा झगडी जाता तांकां कशें वेगळें काडप आनी कितें सांगप हेंच जावपाक जाय. ही कंप्लेंट जी आसा ती शाळे पुरती उरपाक जाय. पूण जेन्ना असो जेन्ना आघात जाता, जेन्ना अशें जेन्ना मरण हेजे काळाची जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना खंय तरी हें इस्कॉल आसतलें किंवा टिचर आसा त्यो हलगर्जीपणा दाखयता हें स्पश्ट जाता. आयज जेन्ना बाळले गेले तेंची फॅमिलीक आयज गांवचो लोक जेन्ना पळयलो आमी ते टोटल लोक जे आसा ते भुरग्याच्या दृश्टीन आनी ते बेगीन बरें जावन घर येवचें आनी ताका न्याय मेळचो हेजे खातीर खंय तरी एकवटलेले आसा. आयज त्या फाल्यां आनी खंयच्या भुरग्याचे असोच प्रसंग येवपाक शकता. ताका लागून जाता तितले बेगीन म्हणटा तशें हे जे मॅनेजमेंट आसतलें किंवा एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसतलें हेणी खंय तरी अशा स्कुलांनी खंय तरी हें करपाक जाय. तशेंच आमी पळयतात की अशें म्हणटात की प्रायवेट स्कुलांनी जे आतां आमची गव्हर्मेंट स्कुलां जी आसा ती खंय तरी बंद पडपाक गेला. कारण प्रायवेट स्कुलांक खंय तरी स्कोप दिल्लो वयता, तांकां खंय तरी फंड्स गव्हर्मेंटाचो मेळटा. मग खंय तरी मस्ती मारता काय कितें असो एक क्वेश्चन जो आसा तो पेरंट्स हांगा वेळोवेळी करतात. सोशल मिडियाचेर ते लोकांनी आरोप केला, सोशल मिडियाचेर ना तशे कॉमेंट्स येता. जे कॉमेंट्स करता तेंच्यांनी विचारपूर्वक कॉमेंट्स करता. कारण तुमचेय खंय तरी भुरगे आसतले, तुमच्याय भुरग्याचे फालसाका असो आघात जावपाक शकता. तेन्ना तुमकां लोक कितें म्हणटले हें तो हें करता. आनी लोकांनी मागलें आसा प्रार्थना करात की ते सुखरूप घर येवचें, तेगे आवय बापायच्या खात्याक परत एकदां खेळपाक ताका देवान परत धाडचें. कारण तेजी जे कंडिशन जे पळयत जाल्यार कंडिशन खूब बॅड आसा. आनी ज्या टिचरींनी हें केल्लें आसा, ज्या टिचरींनी हलगर्जीपणा केल्या अशे टिचरीक तांकां खरोखर घरा बसोवपाचें हें इतलें मागलेलें आसा. म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंट जें आसा तें सीएमा कडेन आसा आनी सीएमान ज्या भुरग्याचे अन्याय जाला त्या भुरग्याक न्याय दिवपा खातीर खंय तरी पावल उचलची पडटलीं. कारण आपली जेन्ना भुरगें शाळेक वयता तेन्ना प्रत्येक टिचरींनी तें आपलें भुरगें अशें समजपाक जाय आनी तरच हीं भुरगीं खंय तरी फुडें सरतलीं, तेंचें भविश्य खंय तरी घडटलें. ह्या गोश्टीला दिसून येता. न्याय मेळपाक जाय. आयज सगळे कडेन लोकांची एकच हें आसा जे 8 वर्सांचे भुरगें आनी तें आयज खंय तरी बांबोळे सारक्या हॉस्पिटलांत
जे पळोवपाक नाका आसलें ह्या वयाक ते ताका पळोवपाची जी हें हाडला पाळी हाडला अशा टिचराची खरोखर कारवाई जावपाक जाय ही प्रत्येक लोकांची मागणी डिमांड आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर बाळ्ळी.